सदाशिवगड टू कारवार हो ब्रिज, हो न्यू ब्रिज आनी हो ओल्ड ब्रिज बांदिल्लो. हो सकाळी फुडें 1.5 वरांचेर अकस्मात पुलाच्या मदलो स्लॅब कोसळ्ळो आनी त्या टायमार हांगच्यान एक ट्रक वतालो. हो ट्रक पयल्यान सकयल पडलो आनीक जेन्ना तो बुडटा ड्रायव्हर तो पळोवन थळावे मच्छीमारी जे आशिल्ले ते हांगा आशिल्ले आनी तांणी ताका काडलो. ताका मातसो मार लागिल्लो आसा, ताका एडमीट केल्लो आसा अशें कर्नाटकाचे SP सांगिल्लें आसा. ह्या ब्रिजाचे 2 कडेन जवळ जवळ स्लॅब कोसळ्ळा. ही काळी नदी म्हणटात आनी हातून हो भितर एक ट्रक आसा. अजून ट्रक काडलो ना पूण ट्रकाच्या ड्रायव्हराक काडला अशी जानकारी मेळ्ळ्या. तशेंच न्यू पूल जो आसा ताजें चॅकींग चालू आसा. थोडोसो माल लागून आयकला ताजें फिटनेस सर्टिफिकेट आतां थोड्या वेळान येतलें. जवळ जवळ 12 जाल्यात आनी ताजे नंतर ह्यो गाडयो आसात त्यो सोडिल्ल्यो वतल्यो. सद्याक जो ब्रिज आसा नवीन ब्रिज ताजें फिटनेस सर्टिफिकेट आयलें ना म्हूण तो सद्याक स्टॉप केल्लो आसा. पूण ओल्ड जो स्लॅब पडला 2-3 खांब्या वयलो 2 स्लॅब पडिल्ल्यान हांगा ट्रॅफिकाक मोठो प्रॉब्लम जालो. प्राणहानी ना पूण हें कोसळपाचें अजून कारण कळ्ळें ना आनी हाची चॅकींग चालू आसा. मेळिल्ल्या म्हायतीनुसार 45 ते 50 वर्सां जाल्यात ह्या पुलाक अशें म्हूण आयकता. हे सगळे गव्हर्मेंट अधिकारी हांगा आयिल्ले आसात. चवकशी चालू आसा पडपाचें कारण कितें काय म्हूण. हो जो खांबो आसा ताजे वयलो स्लॅब कोसळ्ळा तुमी पळोवपाक शकतात. दिसान जर जाल्लें जाल्यार कितलेशेच लोक पडपाक शकताले पूण हे सकाळ फुडें 1.5 वरांचेर जाल्ल्यान मनशानी व्हडलीशी ना. पूण एकट्याक गांवचे जे मच्छीमारी लोक आशिल्ले हे पुलामान नुस्तें गरयताले तांणी ताका जीवदान दिलां अशें आयकता. ही परिस्थिती निर्माण जाल्या सदाशिवगड कारवार ह्या ओल्ड ब्रिजाचेर. हे ब्रिजाचे खांबे आनी खांब्यार घाल्लो स्लॅबाचो स्लॅब सकयल पडला आनी मोठी हानी जवळ जवळ 3 कडेन स्लॅब कोसळिल्ले आसा. फुल्ल स्लॅब सकयल पडला, फक्त खांबे उरल्यात. ही परिस्थिती सकाळी फुडें 1:30 जाली आनी हातून एक ट्रक जो आसा तो सकयल गेलो आनी मच्छीमारी जे नुस्तें मारताले हांगा तांणी ताका वाचयला म्हूण कळ्ळां. तीन कडेन जवळ जवळ स्लॅब घाल्लो तो पडला आनी मोठी हानी जाल्ली आसा. हाची चवकशी आतां कर्नाटक सरकार आनी ऑथॉरिटी करपाक लागल्या. पडपाचें कारण अजून स्पश्ट ना पूण जुनो पूल आशिल्ल्यान ही दुर्घटना घडल्या. पुलाक मदीं पळय गॅप आशिल्ल्यान गॅप कशें तुटलां आनी ह्या काळ्या नदीन गोवा टू कर्नाटका हो रोड आनी सदाशिवगड ते कारवार हाजे मदली ही नदी काळी नदी म्हणटा आयका आनी हो ब्रिज आसा तो कोसळ्ळा. पळोवपाक शकतात कारवारच्या हो ब्रिज आनी हो सायडीच्यान आशिल्लो न्यू ब्रिज. आतां न्यू ब्रिजा वयल्यान गाडी सोडटात. रातची 1:30 ट्रॅफिक बंद दवरलें कारण हाजें फिटनेस सर्टिफिकेट मेळ्ळें नाशिल्लें न्यू ब्रिजाचें आनी आतां ताका मेळ्ळां पूण आतां तांणी सोडपाचो प्रयत्न घेतला. कर्नाटकाचे पुलीस कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, IG, DIG सगळे घटनास्थळी आसात. गोवा टू कर्नाटका हो हायवे नंबर 66 हांगा राती 1:30 सुमार जो 2 ब्रिज आसले, एक न्यू ब्रिज आनी एक ओल्ड ब्रिज, ताका 41 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणून आयकलां. तो राती 1:30 सुमार अकस्मात मोडलो आनी सकयल पडलो. त्या टायमार एक ट्रक येतालो आनी हो ट्रक तेन्ना थंय सांपडलो आनी तो ट्रका सकट एक ड्रायव्हर आशिल्लो तो भितर पडलो. आनी हांगा जेन्ना मच्छीमारी नुस्तें मारताले
त्या मच्छीमारी लोकांनी ताका वाचयल्लें आसा आनी ताजी प्रकृती बरी आसा आनी ताका हॉस्पिटलान एडमीट केल्लो आसा. ही दुर्घटना जर दिसान घडिल्ली जाल्यार कितलेशे लोक त्या ब्रिजान पडटशिल्ले, कारण दिसान वाहतूक मोठ्या प्रमाणात आशिल्ल्यान ही एक दुर्घटना घडपाक शकताली. पूण ही रातची घडिल्ल्यान मोठी दुर्घटना घडली ना. तेन्नाचे कर्नाटकाचे प्रशासन, पुलीस आनी सगळे अधिकारी येवन तांणी हांगा पळयला आनी सगळ्यो ट्रॅफिक तांणी जाम करून दवरलें. कारण सायडीच्यान न्यू ब्रीज आसा त्या ब्रिजाकूय मातसो माल लागिल्लो आनी ताजें फिटनेस येवपा खातीर तांणी रातची 1:30 जो ब्रीज ब्लॉक करून दवरिल्लो तो आतां 12:05 तांणी क्लियर केला. जेन्ना ब्रिजाचे फिटनेस सर्टिफिकेट आयलें की ब्रीज ओके आसा म्हणून तांणी तांणी आतां 12:05 वाहतूक सुरळीत केल्या. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.